गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचो वाढदिवस साजरो करता आसतना गोंयभरांतल्यान एक तरेची वेगळी लोकांक उमेद आसा। हे यंगस आमचो मुख्यमंत्री आनी तेजी कारकिर्दी जे तेंचे डेव्हलपमेंट आनी गोंया खातीर दिल्लें तेंच्यांनी योगदान हे तांकां वाडदिवसाच्या हार्दिक शुभेच्छा दितात आनी त्याच बरोबर तांकां बरें आयुश्य मेळचें अशी देवा कडेन प्रार्थना करता आनी ते बरे तरेन लोकांक जे गोंयच्या उदरगतीक लागून काम करता सगळ्या आमदार मंत्री हांकां विश्वासान घेवन आयज गोंयची उदरगत करता। ताका लागून परत एकदां गोंयचे जनतेच्या वतीन आनी गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट कावन्सील त्याच बरोबर गोंयचे फुटबॉल प्रेमी यांच्या वतीन मुख्यमंत्र्याक हांव वाडदिवसाची शुभेच्छा भेटयता आनी तेंचे अशेंच बार दिन हे आये म्हणटा तशें तेंचो दीस वाडदीस परत परत येवचो अशें देवा कडेन मागता। तांकां आरोग्याक सुख शांती दिवची आनी गोंयचे उदरगतीक लागून तेंचें योगदान एक खूब आसा। ताका लागून तेंचे कडच्यान जी आमची गोंयकाराची एक अपेक्षा आसा की हो डेव्हलपमेंट करपाक आनी 2027 परत भारतीय जनता पक्षाचें सरकार येवचें अशी सगळ्यांची अपेक्षा आसा।